प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेजूच्या भोव पवित्र नांवाची परब आमी समोर उमता आनी आमचें नांव आमकां सगल्यांक आवडेचें, कित्याक आमच्या नांवांतल्यान आमकां आमची अस्मिताय मेळटा. वी गेट आवर आयडेंटिटी थ्रू आवर नेम. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक नांव घालूंक येवजिता, जायतो एके भाशेन थोकोसणी काडटात. दे स्टडी अ लॉट, कित्याक ह्या नांवा उदेशी आपलो पूत वो धूव कितें जावंक जाय वो फुडाराक कितें जावंक जाय हाची आशा धरून ती नांवां घालतात. आनी हाकाच लागून क्रिस्ती परंपरे प्रमाणे जायते फावटी आमी सांता भोगतांची नांवां घालता, कित्याक ह्या हो सांत हो भोक्त आमकां आवडेचो आनी आमचीं भुरगीं ह्या सांता भाशेन ह्या भोगता भाशेन जावची ही आमची आशा. आनी हाकाच लागून ह्या सांता भोगताचें नांव आमी घालता. दर एका नांवांक अर्थ आसा. देर इज अ मिनींग बिहायंड एवरी नेम. आनी हो अर्थ आमच्या जिविताचें मिसांव, द मिशन ऑफ आवर लायफ आमकां दाखोवड करता. दर एकल्याक नांव आसा, आमची अस्मिताय आसा आनी ह्या अस्मितायेन आमचें मिसांव लिपलेलें आसा. आनी हें मिसांव आमी ह्या संवसारांत जियेतना साकार करूंक वावरूंक जाय. कितलीं जाण आमी प्रितीच्या भावा भयणीनो आमच्या नांवा प्रमाणे आमचें जिवीत घडोवन हाडटा काय ह्या संवसारांत. आयज नवें ट्रेंड जालां. आवयचें बापायचें दोन पोंतां कातोतात, एक कोतात, नांव घालतात. तातूंत अर्थ आसा कितें, त्या अर्थाची आमकां खबर आसना. वी वॉन्ट टू लायक द नेम, वी डोंट नो द मिनींग ऑफ द नेम. प्रितीच्या भावा भयणीनो, दर एका नांवान अर्थ आसा, अस्मिताय आसा. आनी हेंच कितें जेजूच्या नांवान आमी पळयता. जेजूच्या नांवांक अर्थ आसा. जेजूचें नांव ताचें अर्थ जावन आसा सोडवण, सेवियर. जीजस मीन्स सेवियर. आनी हीच जावन आसली हेंच जावन आसलें जेजूचें मिसांव. संवसारांत जेजू आयलो मनशा कोणाची सोडवण करूंक. आनी संवसारांत जियेतना कोश्टा विट्यांतल्यान चलोन मनशा कोणाची ताणें सोडवण केली. ही एकम्प्लीश द मिशन दॅट बेड इन हीज नेम. प्रितीच्या भावा भयणीनो, दर आमच्याय नांवांक एक मिसांव आसा. तें मिसांव फुडें व्हरूंक आमी फावो तो वावर हो तोकोस घेता काय. हो उरफाटेन जाल्यार ह्या संवसारांत म्हजेंच नांव वाडोवंक आपसुवार्थीपणान आपलेपणान आपूण व्हडलो म्हूण दाखोवंक आमी वावुरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जुआंव बावतिस्त जेजूची परगटणी कोत्ता. जेजूची वळख दुसऱ्यांक दिता. जेजू कोण तो आमकां सांगता. म्हणटा आपूण न्हय पूण तो व्हडलो. हांव उदकान स्नान दिता, जेजूच्या बऱ्या जिविताची वाट तयार कोत्ता. पूण म्हज्या फाटल्यान येतलो तो म्हजे आदी आसलो. ताची वळख देवान म्हाका दिली आनी ही वळख घेतल्या उपरांत पोरजेक ही वळख हांव दिता. एक क्रिस्ती भावार्थी कसो, जेजूचो पाटलावदार कसो, प्रितीच्या भावा भयणीनो, हें जेजूचें नांव परगटूंक कितलो वावर हांवें ह्या संवसारांत केला काय. आयज जेन्ना मनशाच्या जिविताचेर आमी नियाळ घालता, मनीस आपलेपणान आपसुवार्थेन इतलो बुडलेलो आसा, आपलेंच खरें, आपुणूच सारको, आपलें नांव व्हड जावंक जाय. सेल्फ सेंटर्ड. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या भावा भयणीनो, कितलोय वावर करी, कितलेंय बरेंपण करूय, फावो ती खुशालकाय आमकां मेळना. कित्याक आमच्या नांवाचो अर्थ जिवंक आमी चुकल्या. वी हॅव फेल्ड टू लिव आवर आयडेंटिटी. क्रिस्ती भावार्थाची अस्मिताय जावन आसा जेजूक परगट करूंक. दर आमच्या वावरांतल्यान, दर आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी जेजूक परगट करूंक जाय. आनी हेंच जुआंव बावतिस्तान केलें. आयज प्रितीच्या भावा भयणीनो, हांगा आमी सा फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक आयल्या. ताच्या जिवितांत कितें आमकां दिश्टी पडटा. जाणार तो आसलो, जाणवायेन भरलेलो, संवसारी गिरेस्तकाय ताच्या कुटुंबान जायती आसली. पूण हें सगलें फाटीं सोडून संवसारी वस्तू न्हय पूण जेजूचें नांव परगट करूंक ताका एक इच्छा आसली. आनी हीच इच्छा पूर्ण करूंक प्रितीच्या भावा भयणीनो आपली गिरेस्तकाय, आपली फामील, आपलो गांव देश सोडून पयशिल्ल्या गांवांत तो गेलो. जंय जेजूची वळख नासली थंय जेजूक ताणें परगटलो. आनी हे परगटणेक लागून
जेजूची परगटणी करतना आपणाकूच एके भाशेन ताणें फाटीं सोडलो, आपणाचेरूच विसर घातलो. कोश्टान दुयेंसान फुडो करून जेजूक आपल्या उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान ताणें परगट केलो. खालतीकायेन ताणें जेजूक दुसऱ्यांक दिलो आनी हाकाच लागून जेजून ताका व्हडलें देणें फावो केलें. आनी आयज आमी भागी, कित्याक हें देणें जेजून जें ताका दिलें तें आज आमचे मोदेगाद आसा आनी ताच्या आस्काऱ्या खाल आमी हांगा जियेता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कित्याक लागून घडलें? कित्याक सान फ्रांसीस शावेरान आपले नांवाची वळख घेतली, कित्याक फ्रांसीस म्हणल्यार टू प्रोक्लेम द न्यूनस. आनी हेकाच लागून ताणें जेजूचें नांव परगट केलें. आपणाकूच फाटीं सोडलो, जेजूक ताणें मुखार दवरलो. आयज आमी ह्या संवसारांत जियेता ती क्रिस्ती भावाटी म्हूण परगट करता ती. आमचें कार्य जावन आसा जेजूक परगट करूंक. घोडेक आमकां गांव सोडून घर सोडून वचपाची गरज ना, पूण आमच्याच कुटुंबान आमच्या शेजाऱ्यां बरोबर जे भाशेन आमी जियेता, जे भाशेन आमी वागता, जे भाशेन पेलाताय आमी पेला सोशींक उलयता, तेन्ना जेजूचें बरेंपण परगटूंक, जेजूचीं तत्वां आमच्या जिवितांतल्यान दाखोड करून आमीच जेजूचो रूपकार जावंक आनी आमच्या बरेपणांतल्यान जेजूक ह्या संवसारांक परगटूंक हें जावन आसा आमचें मिसांव. सान फ्रांसिसाची देख घेवया. ताच्या मजतीन आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगट करूंक वावरुया. जेजूचें नांव व्हडतें नांव, जेजूच्या नांवांतल्यान सोडवण फावो जाता. तर ही सोडवण पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत आमी अनुभवुया, आमच्या जिवितांत लागू करुया. आनी सोडयलेलीं भुरगीं कशीं देवाची, त्याच जेजूची सोडवण पेल्याक दिवंक आमी ह्या मिसा बलिदानांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ जोडून घेवया.